सुरवातेक गीत आमी गावया A30 पेज नंबर 15. Ulasani sowispóra kanat soplia munchano tevakayon koro. Ulasani sowispóra kanat soplia munchano tevakayon koro. Sowispóra ci seva kora, anodaltaci poti kora, sot kita gawun bitor sobra, soto sanea teva muka, Alleluia, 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 सगल्यांक तुमकां दिसाची भेट पळयतल्यांक भाग्यवंत अंतोनीचे मजतीन आयचो दीस बरो वचूं म्हूण मागता. ह्याच्या मिसांत मागतल्या आमी काजाराचो उगडास करता कायतान आनी हेर्मा फेर्नांदीश जे खातीर तांच्या कुटुंबा खातीर मागुया. तशेंच ह्याच्या दिसा आपलो जल्माचो दीस पाळटा मायकल सौजा ताच्या कुटुंबा खातीर मागुया. ताच्या ल्हान भुरगें 2 वर्सांचें पयर बर्थडे जाला ताचे खातीर मागुया. तशेंच आपलो बर्थडे करता मेलिटो फेर्नांदीश जे खातीर मागुया. डॅग्लिश एंड डॅरन पिमेंता हे भावां खातीर तांचोय बर्थडे. तशेंच लुइजा मदोन्ना रिबेलो ताचोय बर्थडे मागुया. तशेंच काजाराचो दीस फाल्यांच्या दिसा पाळटात आलन आनी प्रिन्सी तांचोय काजाराचो दीस तांचे खातीर मागुया. हांची हेर आमची हांचे खातीर मागतना थोड्यांनी आपल्या खातीर मागूंक लायलां. एकल्याक कॅन्सराची पिडा जाल्ली आसा निमाणी स्टेज मागूंक लायता. तशेंच एक ल्हान भुरगें 2 वर्सांचें आयकूंकूय सारकें उलोवपाची प्रॉब्लेम आसा स्पीच हियरींग ताचे खातीर मागुया. आनीक एकलो आपले विजा खातीर मागूंक लायता तांचे खातीर 2-3 जाणांनी आपले विजा मेळूंक मागूंक लायला डिले जाल्या त्या खातीर. तशेंच एकल्या भुरग्याची 1 वर्साचें ऑपरेशन बरें जाल्ल्या खातीर दिनवासता ताची करची. आनीक एकली वस्तुरी ताची हॉस्पिटलांत आसा सिझेरियन ऑपरेशन जाल्लें आसा आनी ट्राटामेंट चलता त्या खातीर मागूंक लायता. हांची आनी सगल्यांची हेर मागणी एक करून आमी मिसाची भेट उबारुया. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो. तुमची सवे आसो. आयज पवित्र सभा परब करता भाग्यवंत लिया व्हरतो सेंट लिओ द ग्रेट 5व्या शेंकड्यांतलो हो आमचो भाग्यवंत ची पुर्वे समयार एक बरो देवाच्या पुताचो जेजूचो शिस कसो जियेलो. एक बरो चाकूर कसो ह्या संवसारान जियेलो. जायत्या आपल्या सेरमांवांतल्यान बरोवपांतल्यान आपले पुरजेचो भावार्थ ताणें घट केलो. ह्या भाग्यवंताचो आयज आमी उगडास करतना ताचेच भाशेन आमी विस्वाशी आनी खात्रेचे चाकोर जावं आयच्या दिसा देवाचें उतर जेजू आमकां उलो करता. होच उलो आमच्या कानार घेवन आनी ह्या भाग्यवंताची मजत मागून भाग्यवंत लिया व्हरतो ताची परब आमी करता. ताची मजत घेवन ताचे भशेन आमी देवाचे खात्रेचीं भुरगीं खात्रेचे ताच्या पुताचे शीस चाकोर कशें जेव ह्या मिसांतल्यान मागुया. आनी ही पवित्र मिसाची भेट आमकां सगल्यांक फायद्याची जावं आमच्या पातकांचो उगडास करुया आनी खालतीकायेन बक्षणे मागुया.
हांव पातकी सर्पदेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध हे बेसत बाकी येवन सदां सांकवार मारयेक सगल्यांक देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना. सर्पदेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. Amen. सोमया काकलूत कर, Somya kaklutkor. क्रिस्ता काकलूत कर, Krista kaklutkor. सोमया काकलूत कर. Somya kaklutkor. प्रार्थुया. सर्पदेदार देवा जेजून नेमलेल्या थीर खोडपाचेर तुजी पवित्र सभा तुवें स्थापल्याय हेमखोंडाचे पदवेक तिचेर जैत व्हरूंक तूं केदींच दिनाय. दुर्भाग्यवंतली हांव श्रेश्ठ गोवड्याचे विनवणेन तिका तूं तुज्या स्वतान घोट सांबाळ आनी संवसारांतल्या आडखोडी मदें तुजी शांती तिका निरंतरी भोगूं दी. आमच्या स्वामी ह्या तुज्या पुताचे जो क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्मेच्या कोणान जियेता आनीक राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. Amen. बागयोन पावलून तिताक बरयलोलें चिटी वेलें वाचप. प्रितीच्या तूं तुजे पालयेन ओसोल दोड शास्त्राक उठवता तसली चाल शिकोय. जाणटे दादले मोर्यादीचे माणसुगेचे तोजवीतीचे तशेंच बावार्थान मोगान आनी सोंसणिकायेन तीर दोड जावचे. त्याच पोरी जाणट्यो बायलो भोगतीवोन जिविताच्यो जावच्यो. न्हय चाडयो सांगपी वो सोर्याक लब्धलोल्यो. तांणी खूद बरें तें शिकोवचें. तांचें करचें तरण्या बायलांनी आपल्या घोवाचो मोग करूंक आनी आपल्या भुरग्यांची आपुरबाय करूंक शिकचें. तशेंच तोजवितेच्यो निर्मळ जिविताच्यो मोर्यादेच्यो आपल्या घोरादाराच्यो दुलोब काळजाच्यो आनी आपल्या घोवाक कालत्यो जावंक तांणी शिकचें. हे पोरी देवाच्या उतराक बेमान जावचो ना. तरण्या दादल्यांक मोर्यादेचे जावंक धीर उर्बा दिवंक शिकय. लोकांक बरें करच्या वावरांत सगल्या वाटांनी तूं बरें देखीचो मनीस म्हूण दाखय. शिकयताय तेन्ना खरेपणी आनी मानसुगेन शिकय. तुजें उलोवप इतलें बरें आनी सारकें जावं दी की तातूंत कसलीच खोड सांपडची ना. तशेंच जाल्यार आमचेर कितेंच वायट उलोवप जायना म्हूण पळोवन आमचे दुस्मान लोजेक सांपडटले. सगल्या मनशांक सोडवण मेळचे खातीर देवाची दुलोबाय दिसती पडली. ती आमकां धर्मी जिविताची चाल आनी संवसाराची आशा सोडून मानसुगेन प्रमाणीकपणान आनी भक्तीन ह्या संवसारांत जिवंक शिकयता. येवचें आसा त्या सुखाचो बोरमोसो धरून म्हणजे आमच्या व्हडत्या देवा आनी सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या दोबाजीक येण्याची वाट पळोवन आमी आतां जिवंक जाय. आमकां सोड तरेच्या कोठेपणांतली सोडोवचे खातीर आनी नितळ केल्ली बऱ्यो कोरण्यो करूंक आशेता तसली आपली आशा खाशा पडजा करूंक घेवचे खातीर ताणें आमचे पासत आपणाचेंच बलिदान केलें. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. सगळीं म्हणुया बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. सर्वेस्पराचेर पातयेवन राव आनी बरें तें कर. देश भोगूंक आनी शांतीन जिवंक तुका मेळटलें. सर्वेस्परा सवें आसूं सगलो तुजो संतोश. तुज्या कालीज आशेता तितलें तो तुका दितलो. जबाब बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा.
बऱ्या मनशाचो जीव सर्वेस्पोर राखता, ताका सासणाचें दायज फावो जातलें. मनशाची पावलां सर्वेस्पोर राखता आनी मोगान ताचे वाटेवेलो सगल्यो आडकोळी काडून उडयता. साबाब, बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. वायटाक पाट कोर, बऱ्या कोरण्यांक लाग. सासणाक तोखता तसलीं तुका तिकाण मेळटलीं. देस जातलो बऱ्या मनशाचें दायज, तुवें ती तिकाण करतलीं. सासणाच्या सासणां. जबाब, बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. उद्गार. Sorvesporak, suisu sorvesporak, sorvesporak, suisu. Sorvesporak, suisu sorvesporak, sorvesporak, suisu. सुमी म्हणटा, कोण म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो, आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो, आनी आमी ताचे थंय येतल्यो. Sorvesporak, suisu sorvesporak, sorvesporak, suisu. Sorvesporak, suisu sorvesporak, sorvesporak, suisu. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो. तुमची सोवे आसूं. लोकाप्रमाणे जेसू ख्रिस्ताचें शुभ वर्तमा. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून मुळे तुमचे मदें असलो कोण मनीस आसत की नांगरून वो गोरवां चोरोवन परत घरा येतल्या एका चाकराक चल बेगीन आनी जेवणाक बस अशें म्हणटलो. हाचे भाशेक म्हजें जेवण तयार कर आनी हांव खा पियेसर पेंगटाक बांदून मेजाचें काम कर आनी मागीर खा पिये अशें तो म्हणचो ना काय. आपणें सांगलेलीं कामां चाकरान केलीं देखून ताका ताचो उपकार आसूंक जाय वय. तशेंच तुमकां सांगलेलें तितलेंय केल्या उपरांत तुमी म्हणात, चाल तीं बेश्टीं चाकरां आमी करूंक जाय आसलें तें केलें. चाल तीं बेश्टीं चाकरां आमी करूंक जाय आसलें तें आमी केलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाकानी तुका क्रिस्ता. बोगाळ भाव भयणीनो, एका जंगलान रानांत एका साधूचो एक आश्रम आसलो आनी ह्या आश्रमांत ताच्या खूब शीस आसले आनी ताचे लागच्यान शिकप घेताले. हो गुरू तांकां शिकयतालो आनी बरोसभर हेर गिन्यान दुसरें दितालो. हे ताचे शीस ह्या आश्रमांत ताचे लागच्यान शिकप घेताले आनी बरोसभर सगलो दुसरोय वावर ह्या आश्रमांतलो ते करताले. भाजी पालो रोवप, झाडां पेडां रोवप, फळांची. आनी ह्या साधू लागीं जायत्यो गायो आसलेल्यो, गाय पोसलेल्यो. तांच्यो ह्या गायींचोय ते सांबाळ करताले. तांकां चोरोवपाक व्हरताले, खावड घालताले, उदक दिताले आनी हे सगलो वावर तांचो बरे भशेन ह्या गायींचो हे शिस्ताचे करताले. आनी एका दिसा साधून तांकां सगल्यांक आपयले आनी तांकां सांगलें, पळयात, तुमी बरे शिकल्यात म्हज्या आश्रमान आनी बरे शिकतात तुमी. म्हाका जाता तितलें गिन्यान हांवें तुमकां दिलें. तुमच्यान आतां घरा वचूंक जाता.
पूण तुमी इतले हुशार देखून म्हाका कितें तरी तुमकां दिवंक जाय कशें अशें दिसता. एक इनाम कसो, एक भेट कशी, एक गिफ्ट कसो. आनी तो कितें दिवचो इनाम वा ती भेट तें हांवें थारायलां अशें त्या साधून ह्या आपल्या शिसांक सांगलें. आनी ह्या शिसांकूय खोशी जाली. आमचें शिकप आतां पुरें जालें. आनी गुरू आतां घरा वयच्या आदी आमकां सगल्यांक एक भेट दिता. कसली काय ती भेट, कसलो काय तो इनाम, ते रावले आयकूंक. आनी तेन्ना त्या साधून तांकां सांगलें, तुमी घरा वयतना एक एकल्यान एक एक गाय व्हरची, एक भेट कशी म्हजी. आनी हे गायेचो बरो सांबाळ करचो, परामर्श करचो आनी तुमचेंय उदार पोसण करचें अशें म्हूण ताणें तांकां सांगलें. शीस अदीक खुशाल जाले. येदो व्हडलो इनाम, येदी व्हडली भेट आमकां हो गुरू आमचो दिता, आमचो साधू हो दिता. खुशाल जाले. आनी वेगळी वेगळी ह्यो गायो आसलेल्यो थंयसर धांवून गेले. आनी आपणाक बरी दिसता, बरी लागता ती गाय. ताणें वेंचून काडली, तांच्या गळ्यान दायें घातलें, दोरी घातली आनी एक एकलो भायर सरलो. आपले घरचे वाटेक लागलो. गुरूक वचून पयलो मान दिलो, गुरूक आदेवस केलो, गुरूक नमस्कार केलो आनी आपली गाय घेवन ते आपल्या घरा गेले. एकलोच शीस थंय उबो उरलो. आनी तो थंयसर उरला. तो पळोवन ह्या साधून ताका विचारलें, अरे तूं कितें हांगा उबोच आसाय? तुका गाय नाका? ते गेले पळय, गाय घेवन गेले, इनाम घेवन, आपलो गिफ्ट घेवन म्हजो गेले, भेट. तुका नाका? वो तुका आनी कितें दुसरें जाय? हांव दितां. आनी तेन्ना तो शीस अगोच रावलो. चितेस तुकेस कसो मातसो जालो. परत गुरून ताका विचारलें, अरे कित्याक घुस्पताय? सांग कितें जालां? नाका तुका गाय? जाल्यार दुसरें कितेंय दिता हांव ताचे बदलाक, सांग. तेन्ना त्या शिसान सांगलें, ना, म्हाका गाय नाका. हांव तुज्या आश्रमांतूच रावूंक सोदतां, तुजी सेवा करूंक सोदतां आनी तुज्या गायीचोय सगल्या सांबाळ करूंक सोदतां. हांव हांगाच रावूंक सोदतां. हांव तुज्या आश्रमांतूच रावतलो, तुजी सेवा करतलो आनी तुज्या गायीचोय सांबाळ करतलो. आनी ताची उतरां आयकून गुरूय मातसो घुस्पलो. अरे म्हणूंक लागलो, तूं अशें कित्याक उलयताय? तेन्ना त्या शिसान सांगलें, गुरुजी, तुवें आमकां सगलें गिन्यान दिलें, जायतें तुवें शिकयलें, इतले दीस तुवें आमचो सांबाळ केलो बरे भाशेन. आमी तुका कांय दिवंक ना, तुवें सगलें आमकां दिलें, पूण आमी तुका कांयच दिवंक पावूंक ना. ह्या खातीर हांव ह्या आश्रमांत रावन तुजी सेवा करूंक सोदतां आनी तुज्या गायीचोय सांबाळ करूंक सोदतां. घरा वचोंक सोदिना. आनी उतरां आयकून ताची हो गुरू, हो साधू खुशाल जालो आनी म्हणूंक लागलो, खरेंच तूं जावन आसा एक वेगळेच तरेचो शीस म्हाका मेळ्ळो. ते सगळे घरा गेले. एक एक गाय तांणी व्हेल्या. आतां ह्यो उरलेल्यो गायो हांव तुका दितां. तूं ह्या आश्रमांत म्हज्या रावल्यार जाता, रावचो आनी ह्या गायीचोय बरो तुवें सांबाळ करचो. तुजे असलो शीस म्हाका मेळप म्हळ्यार व्हडलें भाग. अशें ह्या गुरून, ह्या साधून, ह्या आपली सेवा करूंक आपल्या आश्रमांत फाटीं रावलेल्या शिसाक सांगलें. गिन्यान दिवपी, आपल्या गुरूची सेवा करता तोच जावन आसा खरो शीस. गिन्यान दिवपी, मुनीस करपी, गुरूची सेवा करता तोच जावन आसा खरो शीस. आनी हेंच त्या फाटीं रावलेल्या शिसान ह्या आश्रमांतल्या दाखोवन दिलें. ताचो पयलो हुस्को जालो हे गुरू लागच्यान गिन्यान मेळयल्या उपरांत ह्या गुरूक खुशाल करप.
मी म्हणटा फर्स्ट प्रेफरन्स इज मास्टर. ताणें तें केलें आनी ताच्या आश्रमान उरलेलें जिवीत ताणें सारलें. आमकां आमचें धोरण आयज अशेंच जावचें म्हूण आयच्या शुभ वर्तमानांतल्यान जेजू आमकां सांगता. कोणा सोवें? दोनया देवा सोवें. आमचोय संबंद देवा सोवें असोच. त्या गुरून त्या साधून तांकां गिन्यान दिलें. तें गिन्यान तांणी आपणायल्या उपरांत, ती जाणवाय मेळयल्या उपरांत, सगळें शिक्षण घेतल्या उपरांत त्या शिसान आपलें जिवीत गुरूचे सेवेक ओंपलें. आमचें जिवीत अशेंच जावचें म्हूण आयच्या शुभ वर्तमानांतल्यान जेजू सांगता. आनी हें सगळें केल्या उपरांत जेजू म्हणटा चालतीं बेश्टीं चाकरां आमी. इतलेंच म्हणात आमी करूंक जाय तितलें केलां. इट वॉज आवर ड्युटी आनी कांय न्हू. आमी कांय व्हडलें करूंक ना इतलें म्हणात. कित्याक आमी देवान फकत आमकां गिन्यानूच न्हय, आमी हो उस्वास घेता. हो जीव आमकां दिला, आमचे भितर आसा तो देवान दिला. हो उस्वास आमचो बंद जालो जाल्यार आमी म्हणटा मनीस मेलो. उस्वास बंद जातोच आमचें जिवीत सोंपलें. हो उस्वास आमचो खंय तावन आयला? उत्पत्तीच्या पुस्तकान आमकां मेळटा. दुसऱ्या आवेसोरान उत्पत्तीचें पुस्तक बूक ऑफ जेनेसीस चॅप्टर 2 दुसरो आवेसोर ओळ 7 अशें सांगता. तेन्ना सर्वेश्वरा देवान जमनीवेली माती घेवन मनशाक केलो आनी ताणें ताच्या नाकाच्या पुडांनी जिविताचो स्वास घालो आनी असो मनीस एक जिवो प्राणी जालो. बायबल सांगता. म्हणटकूच हो उस्वास जोण एकल्या भितर आमचें सवें आसा तो देवान दिल्लो आसा. आनी ह्या खातीर आमचें जिवीत हें आमकां मेळना जाल्यार तें देवाचे सेवेक जावंक जाय. हेंच तें आयच्या शुभ वर्तमानांतल्यान दोनूय वाचपांतल्यान जेजू सांगूंक सोदता. आमकां दोतोन आमची अदी करून आदली दोतोन आमकां सांगता तुका देवान कित्याक रचला? ताची वळख घेवंक, ताचो मोग करूंक, ताची सेवा करूंक आनी मेल्या उपरांत खुशाल ताची सगळें सासणाक आसूं. गॉड हॅज क्रिएटेड मी टू नो हिम, लव हिम, सर्व हिम अँड बी हॅपी विथ हिम फॉर एवर. हो आमचो जाबाब आसलो आदली दोतोनीन आनी आतांय तोच. दोतोन बदलो ना आमची. देवान आमकां हें करूंक आपली पयली सगळी ओळख घेवंक. ओळख नासतना आमी ताचो मोग करूंक जावचें ना. आनी ताचो मोग आसा जाल्यार थंयसर मागीर सेवा आयली. मोग आसा थंयसर मागीर आमी इंग्लीश भाशेन एक्सपेक्टेशन म्हणटा, अपेक्षा ना. ताचें म्हाका कितें मेळटा देखून तें हांव करतां, त्या खातीर हांव करिना. ही आमची सगळी भक्ती करता. देवाक आमी उलो मारता, आमी तेर्स करता, मागणी करता, हे रोजारां करता. ती देवा लागच्यान कितें मेळटा म्हूण न्हय, वो मेळटलें म्हूण ह्या उद्देशान न्हय. देवान आमकां पयलींसर उस्वास दिला आनी आमकां जिवीत दिलां. त्या खातीर 2 तारखेर मेल्ल्यांचो दीस आमी पाळ्ळा. गेल्या मंगळाराक आमी नियाळ केला आमच्या मेल्ल्यांच्या दिसाचो, 2 तारखेचो, मेलेल्यांच्या दिसाचो, ऑल सोल्स डे. आमी ह्या संवसारांत आसा जाल्यार एक बिजनेस ट्रीप कशी आमची ह्या संवसारांतलें जिवीत. अमक्याच दिसांक देवान आमकां धाडल्यात. तें काम सोंपोवन आमी परत देवाशीन वचूंक जाय. आमच्यान चडूय दीस रावंक आमकां जाय ते भाशेन जाता तितले सुबेज दीस रावंक जाय, तितले दीस मार्कात केल्ले आसात. अमकेंच काम दिलां तें अमक्याच दिसां भितर सोंपोवन एका दिसा देवाशीन आमी वचूंक जाय. तें करचे आदी आमच्या हातान कितें तरी आसूंक जाय. हें तें बऱ्यो करून आनी तें सगळें बरें केल्या उपरांत बोत्यान आमी व्हडली बोडाय मारची न्हय म्हूण देवा लागच्यान इनाम घेवचो न्हय म्हूण जेजू आमकां सांगता. बेश्टी चालतीं चाकरां आमी. हें जेजू कित्याक सांगता ही ओपार? कित्याक त्या काळार जुदेव समजताले आमी जर सुमूड पाळ्ळी जाल्यार देवान आमकां ह्यो इनाम दिवंकूच जाय. गॉड इज बाउंड. गॉड वॉज बाउंड टू रिवॉर्ड अस. आमी हे सगळे कायदे पाडले. बाय मियरली डुईंग वॉट द लॉ कमांडेड, गॉड वॉज बाउंड टू रिवॉर्ड अस. हें तांचें चिंतप जालें.
आमी समट पाळली देवान आमकां करूंकूच जाय म्हणटकूच देव एक रीणकारी कसो. दे वर मेकिंग गॉड डेटर देर डेटर म्हणजे रीण फारीक करपी. ह्या खातीर हें चिंतप तांचें काडून उडोवपाक आमी देवाक उपकार करीन. देर इज नो एंड टू आवर वर्क एंड नो होप ऑफ अ रिवॉर्ड. ह्या संवसारांत आमी तें करपाक रावचें न्ही. कोण एक बायल कुड्डी बायल मंदिरान गेल्ली खंय आनी कोणें ताका विचारलें आगे तुका कांय दिश्ट रातीच्या वेळार आख्खी रात जागरण त्या मंदिरांत आसलें आनी तिका विचारलें आगे तूं दिश्टी कांय पडना तुका तूं कित्याक आयल्या. कोणें तरी हातीक धरून हाडलेली तिका दोंगर चडोन आयल्या दोंगराच्या माथ्यार मंदीर. तेन्ना ती म्हणूंक लागली म्हाका दिसना जायत म्हाका देवूय दिसना जायत पूण देवाक हांव दिसल्यार पुरो. देवाक दिसूंक हांव आयल्या. देवाक पळोवपाक दिश्ट येवपाक हांव येवंक ना. म्हजो हेतू हो. सेल्फीश मोटीव थंय ना. सुवार्थ थंय ना. म्हाका देव दिसना जाय पूण देवाक हांव दिसल्यार पुरो. हें तिचें चिंतप. हें तें रिवॉर्ड नाका. आमी जायते फावट क्रिस्तांव जावन असलें चिंतप आमी आंगवण्यो करता नोवेनां करता वाती पेटयता फुलां घालता मिसां पेटयता आनी रावता मागीर मागलां तें जावचें. हांवें हें दिलें तें दिलें. एकलो मिसांवान काम केल्या उपरांत जाणटो जाल्लो खंय पाद्री ताका पत्रकारांनी जर्नलिस्टांनी विचारलें खंय फादर तूं आख्खें जिवीत तुवें मिसांवाच्या गांवांत सारलें. तूं देवाशीन गेलो जाल्यार तूं खुशाल आसतलो. यू मस्ट बी क्वायट हॅपी दॅट यू हॅव सो मच गूड वर्क्स टू शो गॉड वेन यू गो टू मीट हिम. तेन्ना त्या पाद्री तूं देवाक मेळूंक वयताय तेन्ना तुज्या हातान पळय कितलो वावर बरें दाखोवपाक देवाक आसतलें अशें तो म्हणूंक लागलो. तो पत्रकार जर्नल तेन्ना त्या पाद्रीन म्हणलें जेन्ना हांव मरून देवाशीन वयतलो देवाक मेळूंक आनी देव जर म्हाका तें विचारिना जाल्यार हांवूय सांगचो ना. तुमी सावन इतलो वावुरला इतलो वावर केला इतलो कश्टवलाय पिडे शिडेक फुडाव केलाय जर देव म्हाका तें विचारिना जाल्यार हांवूय सांगचो ना. हांवें हें केलें तें केलें तें केलें. काय बरीं उतरां. येदो व्हडलो आख्खें जिवीत ह्या मिसांवान भेटयल्या उपरांत चालतो बेश्टो चाकर सादो हांव देवा लागचें ना. आय ऑल्सो वोंट एक्सपेक्ट एनीथींग फ्रॉम गॉड. देव मेन्शन करिना हांवूय करचो ना. काय बरीं उतरां. आमी संवसारांत आयज वी आर लिवींग इन अ वर्ल्ड डिजिटल वर्ल्ड म्हणटा आमी. Every second we get news, views, opinions of others. जायते न्यूज हें आयकता आनी जायते फावट आमी ह्या संवसाराच्या आतांच्या चाली प्रमाणे आमी जिवंक सोदता. मातशें कितें केलें म्हाका म्हजी तोखणाय करूंक जाय. वी क्लेम म्हाका एप्रिसिएशन वी एक्सपेक्ट रिवॉर्ड शाबासकी प्रेज एप्रिसिएशन हेका रावता हांव. तें ना जाल्यार मागीर आमी शीण करता दुखी जाता. एकलो ऑफिसान 30 वर्सां काम केल्या उपरांत खंय त्या ऑफिसान फेरवेल ताका दिताले आनी ही स्पीच खंय धाकटी जाली शॉर्ट एंड स्वीट. तेन्ना तो मनीस म्हणूंक लागलो शीण करून 30 वर्सां म्हज्या जिवितांतली हांवें हे कंपनीक दिली आनी ह्या मनशांक 10 मिनट म्हजे वयर उलोवंक जालें ना. They can't speak even 10 minutes. I spent 30 years in this company. 10 मिनट उलोवंक ना. वतो शीण. ही मेंटालिटी चालते बेश्टे चाकर आमी. जायते फावट मागीर ह्यो वस्तू ही मेंटालिटी घेवन हें मन घेवन असलो एटिट्यूड घेवन देवाशीन देवस्थानाशीन गेलो म्हणटकूच आमी शीण करता शीण उचारता. आनी मेवना जातूच मागीर आनीक बेजार जाता. सांत पावलू आमकां बरें सांगता. सांत पावलू फिलिपकारांक बरोवन म्हणटा दुर्बळ तसो वडगिरेस कसो जियोंक हांव जाणा. कसलेय परिस्थितीन आनी खंयसरूय आसूं उपाशी रावूंक वो पोटभर जेवूंक खावूंक सुकोळांत वो दुकोळांत जियोंक कित्याकूच हांव तयार आसां. कित्याक म्हजे लागीं आसा तितल्यानूच सदांकाल हांव खुशाल धादोशी जियोंक हांव शिकलां. सांत पावलूची उतरां. सगल्या हातून हांव खुशाल शीण करिना. हांव इतलो वावुरलां इतलें केलां तितलें केलां कांय ना.
हो हें धोरण आयच्या दिसा आमी घेवया ह्या संवसारांत आनी वरी करून ही देवासांव आमी करता देवाची आमची दिसपट्टी आमची मागणी रोजारां करता तेंच घेवया देवा लागच्यान आमचो मान जोडपाक न्हय इगोर्जांनी जायते फावट कोणाचें नांव घेयना जाल्यार केदो बोबाव आमी करता आमकां दिसता मातशें कितें केलें जाल्यार सगल्यांनी म्हाका फुलां घालूंक जाय म्हाका शाबासकी दिवंक जाय म्हजें नांव काडूंक जाय म्हाका मान दिवंक जाय हांव सगल्यांक दिश्टी पडूंक जाय हांव फोटवार येवंक जाय हांव आनी कित्यार म्हाका दिश्टी पडोंक जाय हें आमचें धोरण जालां चिंतप आनी जेजू आमकां एके कडेन म्हणटा तुवें जर हें केलें संवसारांत मान मेळपाक जोडलो जाल्यार तुजो इनाम संवसारांतूच मेळ्ळो आनीक तुका इनाम ना सासणीक इनाम ना आमकां गरज सासणीक इनामाचो जसो त्या शिसान ते सगळे एक एकलो शीस गाय घेवन गेलो संवसारांतलो इनाम तांचो गेलो मेळ्ळो आनी हो शीस निमाणो रावून आनीक जाणवाय ताणें गुरू लागच्यान आपणायली आनी आनीक जाणवायेन वाडलो आनी एके भाशेन गुरूची सेवा करून सासणाक एके भाशेन धादोशी कसो जिवीत ताणें चाललें असलें धोरण आमी करुया आनी ह्या मान वडविकेक जी आशा सोडून ह्या संवसारांत आमी जियोवया कोंबी खंय एक तांतें घातल्या उपरांत व्हडलो बोबाव करता आमच्या घरांनी आदी कोंबयो आसलेल्यो तांतें घालच्या आदी मोठो बोबाव आनी घातल्या उपरांतूय मोठो बोबाव आपणें तांतें घातलां म्हणून सांगू हांव गांवांत मोरजेचो मोरजीम बीच आनी थंयसर फामाद आमची बीच ऑलिव्ह रिडले ह्यो कांसोयो टर्टल्स 100, 150, 200 तांतयां घालतात एक आवाज आसना तांचो एक फोण मारतात तांतयां घालतात 100, 150, 200 आनी बंद करतात तो बुराक पॅक करतात आनी चल्ल्यो एक तांती घातला व्हडलो आवाज इनाम सोदतात हांवें तांती घातलां बोबाव करून एडवर्टीजमेंट आनी इतली घातल्यान ती तोंड बंद करून ओगेपणान वयता जेजू आमकां हें सांगता चालती बेश्टी चाकरां कांसो एक चालती बेश्टी आवाज करिनासतना येता आवाज करिनासतना तांतयां घालून वयता कोंबी आवाज करता एक तांती घालपाक आनी घातल्या उपरांत एक घातला म्हूण आख्ख्या गांवांक सांगता हांवें घातलां असलें धोरण घेवन देवाशीन येवन आनी संवसारांतलो मान जोडपाचे थाळणेंतले आमी पयस सावन सादे चाकर पवित्र सोबेन जेजूचे सादे शीस म्हूण आमी जियोवन तशें बागेवंत तांतून संवसारांतलो मान वडवीक ताणें सोदली ना मरोसोर ह्या जेजूचो सेवक चाकर कसो जावन चालतो बेश्टो चाकर कसो जावन सुर्गेच्या राज्यान व्हरतो जालो असलेंच आमकां भाग एका दिसा बागेवंत तांतून सांगात आमकां मेळूं ह्या मिसांतल्यान मागुया पेठोनीच्या वेळार गीत गावया C30 पेज नंबर 41 Rupe bangahar bagina Ako samsar tuzo saiba Amchi kalsal tukasal Kushin vopun bitaw tukam Amchi kalsal upartam Tuja moga kauleta Amchi kalsal upartam Tuja moga kauleta म्हज्या बाबडीनो म्हजें तुमचें बलिदान चोर पदवीदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनाके पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं सर्वेश्वर आमच्या मोगाळ बापा तुजें दुलोप मुखामोळ तुजे पवित्र सभेचेर पुरजोडूं दी आनी तूंच तिचें जिवीत चलय
अशें आमचे गवळी तुका मानतात तसले जावं आनी तुजो हीण सगळे कडेन वाडत सुदारत वचूं जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूं. तुमची सोबे आसूं. आमची काळ जावं उबारूया. आमी सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्व पदवीधर आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व ताई जेजू क्रिस्त आमच्या स्वाम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो लिया व्हरतो तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब समरोबोक आमकां तूं फावो करताय. ताचें पुण्यवंत जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान तूं आमकां सांबाळटाय. देखून देवदूत आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 nol baranzo sordes por tu. Sul cari somsar bolão, tu chal foi bova, un sorgi tu gasoi soi. Sorves pora cinau vieta casui, un sorgi tu casui soi. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कशेन कोश्ट मरण सुसूक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे वेसत समोर पुजी. तेच परी श्रवण जातोच ताणें काल्स घेतली. नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी आतले पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत. पातकांचें बक्षण मेळच्याक तुमचे बेसत आनीक समेस्त मनशां बसत निवारवतलीं हें म्हज्या उगडासाक करात. बावळताचो गोट परगोटुया. Jesu melo, Jesu dziwo ocalał, Jesu nowiane tolo. Jesu melo, Jesu dziwo ocalał, Jesu nowiane tolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी गोशिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलोले पवित्र सुवेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवंत बापा फिलीप नेरे आमच्या गवळी बापाक आनी सगळे आदनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टाक वतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची मिसाची भेटयतल्यांची पळयतल्यांची वांटो घेतल्यांची दया कर म्हूण मागता.
आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत धर्मदूतांक आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजो महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आपल्या दोनया खातीर सगळें आपलें जिवीत खर्चिल्या उपरांत वावर केल्या उपरांत बडाय मारूं नाका. इतलेंच म्हणत चालती बेश्टी चाकरां आमी करूंक जाय तें आमी केलां. आमच्या दोनयाची खुशी आमी केल्या. इतलेंच म्हणत जेजूची उतरां. आमचें धोरण दोनया देवा सवें आमी भक्ती करता देवाची रोजारां मागणी आमी करता देवसांवां करता. असल्याच मनान आमी करूं. निवळ आमचो एटिट्यूड निवळ आमचो मोटीव आमचें आतेसांव आमचें इतेसांव निवळ आसूं आनी एका दिसा स्वर्गीच्या राज्यान व्हडलें इनाम आमी घेवंक पावूं ह्या मागण्यांतल्यान मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा सूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ता जेण्याक आमी बरो वाशान वतरेकता तर आमकां तुजे उद्धारकाक लुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पृथ्वी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां हांव दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. देवाचे श्री संवसाराचे पाप कातली आमची काकूत कोर. देवाचे श्री संवसाराचे पाप कातली आमची काकूत कोर. देवाचे श्री संवसाराचे पाप कातली आमकां शांती दी. देवान दिल्लें मिसांव घेवन एक सादें जिवीत एक ल्हान चालतो चाकर कसो चाकराचें रूप घेवन जियेल्लो आनी आमकां देख दिल्लो देवाचो पुतवो असलींच ताचे भाशेन जावं आनी एका दिसा ताच्या हातांतल्यान व्हडलें इनाम घेवंक आपयल्लीं सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितरेचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शिवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन.
Cielo, cietavo, cielo, cielo, cietavo. ह्या वेळार आमच्या काळजान जेजू आयिल्लो आसा. आमचो गुरू तो. ही इज आवर मास्टर. वी आर हीज सर्वंट्स. वी आर कॉल्ड टू बी हीज ड्युटीफूल सर्वंट. कितें सांगलां तितलें करूं आनी ताय कोत्ता ताची बोडाय ना मारूं. आमी मोग कोत्ता त्या मनशाताय कितेंय करपाक आमी तयार आसा आनी ताचे खातीर कोत्ता तें आमी बरोवन दवरिना. वी डोंट कीप अ रेकॉर्ड ऑफ वॉट वी आर डुईंग. आमचो आमी मोग करता तांचे खातीर. हेंच करूंक कसलें धोरण घेवन ह्या संवसारांत हें आमचें मिसांव आयच्या दिसा आमच्या गुरून जेजून आमकां उगडास केला. हींच ताचीं उतरां घेवन बेश्टे चालते चाकर संवसारांतलो मान वडवीक जोडूंक न्हय. मातशें करून व्हडलें नांव सोदपाक बोडाय मारूंक न्हय. चालतीं बेश्टीं चाकरां करूंक जाय तितलें करून आमची ड्युटी बरें करपाची चालूच दवरून एका दिसा ताच्या हातांतल्यान आमी इनाम घेवंक पावूं. आमच्या वेळार जेजू लागीं मागुया. प्रार्थुया. बापा, सर्गीच्या जेवणान तूं पोसताय ते तुजे पवित्र सोबेक सदां तूं राख आनी चलय. शाण्या आनी निरादीक गवळ्यां घाल. तुजी सेवा करूंक तिका स्वतंत्रताय मेळूं आनी आपलो पावार्थी ओखोण सांबाळूं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सर्वदेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद जेजूचे चालते बेश्टे शीस कशे जेव तुमकां धाडटा. देवाचे वाडपकार. मागणे भाग्यवंत आंतोनी. हे भाग्यवंता भाग्यवंता सातांतून सांतांतून भक्तां मदें भक्तांमध्ये भोव बोल्या बोल्या आनी मोवाळा आनी मोवाळा ह्या उलोवपांच्या उलोवपांच्या मोगा पासो मोगापासो जो तुवें जो तुवें देवाचो केलोय देवाचो केलोय त्या तुज्या त्या तुज्या वाकाणलेल्या वाकाणलेल्या शेगुणा पासो शेगुणापासत आनी आनी सांवरोन आसलेल्या नासलेल्या मोगा पासो मोगापासत जोपेल्या सोबे जोपेल्या सोबे तुवें तुवें दाखयलोय. दाखयलोय. फावो जालें फावो जालें तुका तुका तें देणें देणें व्हड व्हड आनी विचित्र आनी विचित्र मिलाग्री मिलाग्री करचें. करचें. ह्या ह्या संवसारांत संवसारान आसतना आसतना ज्या पोरी ज्या परी आनी कोणूच भोगता कोणूच भोगता दिलें ना. दिले ना. तुज्या तुज्या उतराकूच उतराकूच मिलाग्री घडोत मिलाग्री घडोत आनी तूं सदांच तूं सदांच आज तो आसलोय आयतो आसलोय उचारूंक उच्चारूंक तें उतर हें उतर गरजेवंतांचें गरजेवंतांचें मागणी आयकूंक मागणी आयकून उपोत्र्यांक उपोत्र्यांक सांपडलेल्यांची सांपडलेल्यांची उल्हासांची उल्हासाची मागणी मागणी तुजे सोबे तुजे सोबे केन्नाच केन्नाच निर्फळ निर्फळ जाली ना. जाली ना. पिडेवंतांक देवतां तूं भलायकी भलायकी दितालोय. दितालोय. सांडलेल्यो सांडलेल्यो वस्तू वस्तू परत्यो मेळत पोत्यो मेळत दुकान दुकान चडफडटल्या सोबे चडफडटल्या सोबे तुजें काळीज तुजें काळीज सुरसुत्तालें चुरचुरतालें दुखवलोऱ्यां कोलोल्या काळजांतलीं काळजांतलीं विलापांची विलापाची मागणी आयकून मागणी आयकून मेलेल्यांक पर्यान पुर्यान तुवें तुवें जिवे जिवे केले. केले. ह्या संवसारांत संवसारान आसलोय तेन्ना आसलोय तेन्ना तुज्यान तुज्यान कोरिनेचो कोरिनेचो तसली वस्त तसली वस्त नासली. नासली. भायरावून भायरावून पातोक पातोक पेल्याचें तूप पेल्याचें दूद आनी कोनिश्टाय आनी पळोवन कोनिश्टाय पळोवन ताका ताका आदार आदार दिल्या बगोर दिल्या बगोर तुज्यान तुज्यान रावनेचो रावनेचो आसली. आसलें. ती रावोन रावोन ह्या नियाळांनी नियाळांनी आनी तुजे मागणे तुजे मागणे देवाताय देवाताय भोवूच भोवूच फळादीक फळादीक म्हूण जाणा जावन जाणा
जावन हांव दिमेर पडलां दिमेर पडलां तुजे इमाची मुखार माझी मुखार आनी सगळ्या विस्वासान विश्वासान म्हज्या माझ्या काळजाच्या काळजाच्या तुका तुका प्रार्थना करता प्रार्थना करता कोर म्हूण कोर म्हूण म्हाका उपकार म्हाका उपकार जाची म्हाका जाची म्हाका चड गरज चड गरज आमची गरज भाग्यवंत आंतोनी ह्या वेळार सांगुया. हांव मागता हांव मागता ती वोस ती वोस म्हाका मेळूंक म्हाका मेळूं एके मिलाग्रीची मिलाग्रीची पर्यान पर्यान गरज पडली गरज जाल्यार पडली जाल्यार तोरय तुजेर तोरय तुजेर म्हजो विस्वास म्हजो विस्वास उणो जावचो ना उणो जावचो ना. कित्याक कित्याक ओडतलो नाही ओडतलो तूं नाही तूं तोच मिलाग्रींचो तोच मिलाग्रींचो दोनी दोनी जो ह्या सगळ्या संवसारांत संवसारांत आसतना आसतना तुज्या एकाच उतरान एकाच उतरान वडांतल्यो वड वडांतल्यो वड मिलाग्री करतालोय मिलाग्री करतालोय. हे बोमवाळा बोमवाळा आनी मोगाळा भोगता आनी मोगाळा भोगता सांत हातून सांतातून तुजें काळीज तुजें काळीज सदांच दयाळ सदांच दयाळ आनी चुरचुऱ्यांचें चुरचुऱ्यांचें जावन आसलें जावन आसलें. तर त्याच दयाळपणान त्याच दयाळपणान आनी चुरचुऱ्यांनी चुरचुऱ्यांनी उलोय उलोय एकूच उतर एकूच उतर बाळका जेजूच्या बाळका जेजूच्या कानान कानान जो दादोसतालो दादोसतालो तुजे वेंगेन तुजे वेंगेन खेळूं खेळूं तुजें एकूच तुजें एकूच उतर पुरो उतर पुरो मोशा मागण्यान मोशा मागण्यान फळ मेळूं फळ मेळूं उलोय उलोय वडा भोगता वडा भोगता तें उतर तें उतर आनी मोशें किरकोळ किरकोळ आनी ती नवाशी काळीज काळीज सदांच तुज्या सदांच तुज्या उपकारांत रावतले रावतले. आमेन आमेन. आमचे बापा सरींच्या तुवें पवित्र जावं तुज्या राज आमकां येवंक तुजी कशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तालनेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे करपेन बोलोले सर्वेश्वर तुवें टायसा उस्त्र्यां भितर तूं सुदय आनी सुदय तुजो पूज जेजू भाग्यन मरे देवाची माई आमा पापयां खातीर विनंती कोर आतांनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां सदांच सदांकाल आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आसूं. दोनी जेजू क्रिस्त आसूं तुमचे मोदें तुमकां राखूं तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूंक तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवंक तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर बेसांव घालूंक जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनीक राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन. आनी सांत आंतोनीचे विनवणेन सर्पवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो आमेन. Satan tuli bokta wielkiący kulicza tucia plątarkielta baluk ci suraza baluk kelta mulu sa